ಮೊಗಚ ವೀಕ್ಷಕನು ಬಗಿಂತ್ ಸಯು ಕರನ್ ಸ್ತ್ರೀಯು ಕಾರ್ಮೆಲ್ ಕಿರಣ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ತುಮಕ ಸರ್ವ ಮೊಗಸು ಸ್ವಾಗತ. ಆಜ್ ಆಮಚೆ ಸಂಗತ ಐಚಿ ಸಂಪನ್ಮೂಳ ವ್ಯಕ್ತಿ ಜಾವನ ಸ ಶ್ರೀಮತಿ ಐರಿನ್ ರಬೆಲ್ಲು. ಐರಿನ್ ಬಾಯ್ ತುಕಾ ಹ್ಯಾ ಕಾರ್ಯ ಆಮಚೆ ಮತೆ ಸ್ವಾಗತ. ದೇವ ಬರೆ ಕರು ಹಿಚ್ಚ ವಿಷಯಂತ ಸಂಚೆಂತರ್ ಹಿ ಗವಾಂತ ಕಟೀಲ್ಚಿ ಪ್ರಸ್ತುತ ಮಂಗಳೂರ್ಚ ಕೋರ್ಡೇಲಾಂತ ವಸ್ತಿಕರ್ ನಸ ಕುಟುಂಬಸಂಗಿ ವಸ್ತಿಕರ್ ನಸ ಮುನ್ ಸಂಗ ಮಕ್ಕ ಒರ್ತ ಅಭಿಮಾನ ಭಕ್ತಾ ಕಿತ್ಯಾ ಮಳಾರ ಆಮಚ್ಯಾ ದೇಸಿತಿಚ್ಯಾ ಸಬಾರ್ ಪಿರ್ಗಸಾನಿ ತಿನೇ ಕುಟುಂಬ ಜೀವಿತ ವಿಷಯಂತ ಸಬಾರ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾಡೋನ್ ಹಾಡ್ಲ್ಯಾನ್ ಸಬಾರ್ ಶಿಬಿರ ಮಾಡೋನ್ ಹಾಡ್ಲ್ಯಾನ್ ಆನಿ ಸಬಾರ್ ಕುಟುಂಬ ತಿನೇ ಜೀವ ದಿಲ ಮುನ್ ಸಂಗಂಕು ಮಕ್ಕ ಒರ್ತ ಅಭಿಮಾನ ತಿನೇ ಕನ್ನಡ ಯೇಸು ಸ್ಪರ್ಶ ಮುಳ್ಳಿ ಸಿ ಡಿ ಆಸಾ ಕೆಲ್ಯ ಆನಿ ದೋಣು ಪೊದಾಂಚೋ ಸಿ ಡಿ ತಿನೇನ್ಸ್ ಗಡ್ಲ್ಯಾತ್ ती एक लेखकी जावन आसा बरी गावपीन जावन आसा तिने ओवे वर्सांच्यो दोन बूक बरयल्यात आनी सबार लेखनां बरोवन ती लोकां मोगाडल्या. ती मांड सोबण संस्थेन ती वावर दिती आसा. मात्र न्ही ती प्रस्तुत एम सी सी बँकाच्या मॅनेजींग डायरेक्टरा पैकी एक जावन आसा. अशी ही बारीस तालेंतवंत म्हणूंक म्हाका व्हरत अभिमान. तिने एम एस डब्ल्यू शिकप येदळस आपणायला तरीकी तिका आजून पर्यंत आणखी सट्टीक शिकची आशा तिचे ते उरपा. आता प्रस्तुत ती उंचले शिकप शिकवण आसा. येया आम्ही तिचे लक्षिलेंत आयकूया ती कितें करून आसा म्हूण सांगू. आयरीन बाय तूं आतां कितें शिकवण आसाय आनी ह्या तुज्या शिकपा वरवीं आमच्या समाजाक कितें बरेंपण करया. म्हजें एम एस डब्ल्यू शिकप जाल्या उपरांत सुमार 28 वर्सां हांवें समाज सेवेंत विविध शेतांनी काम केल्लें आनी ह्या म्हज्या वावरा वेळार हांवें जायत्या कश्टांत आशिल्ल्या समस्यांत आशिल्ल्या स्त्रियांक हांव मेळिल्लीं आनी तांचे संगता वावर केला. आनी त्या वेळार हांवें पळयल्ली संगत म्हळ्यार जायत्यो स्त्रियो आपल्या कुटुंबा भितर तशेंच समाजांत विविध कश्टांक संपडून तीं कश्टोवन आसात म्हूण हांवें पळयल्लें. पूण घडता कितें म्हळ्यार समाजांत स्त्रियांचे कश्ट दंपून वेतात भायर येनात. तांतल्या तांतूं काजारी स्त्रियांचेर विविध नमुनेची हिंसा तांच्या घोवाच्या कुटुंबांतावन जावचें हांवें पळयल्लें आनी तशें जाल्यार जायत्या स्त्रियांक हांवें विविध नमुनेर कुमोक करूंक प्रयत्न केल्ले आसा. आनी ह्या वेळार म्हाका बघुल्लें हांतूं एक उंचलें अध्ययन हांवें करीजें रिसर्च करीजें म्हणून आनी अशें हांवें पी एच डी शिकप म्हळ्यार संशोधन करूंक म्हणून हांवें येवजण घालून आतां तें पंता पावचें हंत आयलां. देखून पी एच डी संशोधन हांव करून आसा. सर बरें मागता तुका. देव बरें करूं. आनी विशय जावन आसा काजारी स्त्रियांचेर तांतल्या तांतूं वृत्तीपर काजारी स्त्रियांचेर जावची हिंसा म्हळ्यार कुटुंबा भितर. बरो विशय विंचलाय तूं. वय अशें मस्त जाणां म्हणटात पूण कश्ट आसा हो विशय काणयेन मुखार वचूंक इल्ले कश्ट भगतात तरी जायत्या जाणांच्या सहकारान मुखार वचून उरूंक जायत म्हूण म्हाका भोगता. तुवें आनी एक सवाल विचारले हाचे तोंड आमच्या स्त्रियांक कितें उपकारता गे म्हणून. हय सडावत कशें बगप आसा म्हळ्यार वृत्तीपर स्त्रियांचेर हिंसा चलना म्हणून एक चिंताप आसा. कित्याक म्हळ्यार हिंसा चलची जाल्यार दुबळ्या या कांय इनकम नातिल्ल्या आदाय नातिल्ल्या स्त्रियांचेर सडावत हिंसा चलता म्हणलें एक चिंताप आसा. ही सांगणी फट म्हूण म्हाका रुजू करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार हांवें पळयल्ले प्रकार शिकपी हुशार आनी सामर्थ्यवंत स्त्रियांचेर तांतल्या तांतूं कामार आसच्या उद्योगी स्त्रियांचेर जोडच्या स्त्रियांचेर चड तिच्या घोवाच्या कुटुंबांतावन एक नियंत्रण आनी हिंसा चलोवन आसा तें सत म्हणून रुजू करूंक ही एक वाट हांवें विंचली जावन आसा. आनी जायतीं प्रकरणां म्हाका मेळ्ळ्यांत आनी तांणी ह्या म्हज्या अध्ययनाक सहकार बसयला. बरें बारी तुजे विशय आयकूनच बारी आमच्या स्त्रियांक बारी उपकाराक पडतले म्हणून म्हाका एक उमेद. आमच्या आधुनीक काळार डायवर्साचे एक वसो म्हणले भशेन बराण चलोवन आसा आनी ते प्रत्येक जावन आमच्या मंगळुरांत डायवर्स केसी वाडत आसात. ह्या विशयांत तूं कितें सांगूंक अपेक्षीत आहे. डायवर्स केसी पयलीं आसल्यो आतांय आसात पूण आतां येयल्ल्यो बारी वेगळीवेगळींच जाते आसात. विच्छेदन म्हूण आमी म्हणटा लग्ना विच्छेदन. कारण कितें गे म्हळ्यार आमी पळयलां आमच्या ल्हानपणार एका कुटुंबांत घोव आनी बायल कितल्या माया मोगान मस्त भुरगीं तांकां आसल्यार कशें माया मोगान सोडदोडीन सहकारान कुटुंबां जिवीत जियेतालीं म्हणून
पण त्या वेळार ही लग्न विच्छेदन आसतली पण इतली सुलाभायन जायनातली बारी अप्रूप वय अप्रूप करताली आणि त्या वेळार स्त्रियो घरा भितर आसतल्यो भायर कामाक सडावत वसनातल्यो देखून घरा भितर कितें आसल्यार म्हजें काम म्हणून चिंतून ओगीत रावताली पूण आतां कितें जालां हरी एकले शिकपी दादलोय शिकता स्त्री शिकता दोगांय कामार आसतात दोगांय की तांची तांची सामर्थ्य आसता ह्या वेळार म्हाका म्हज्या इतल्याक म्हज्या पांयार उबें रावंक जाता आमी हेरांचेर हुंदोवन रावचें म्हणना गोवाचे नियंत्रणाचेर आमी कितें आसा जे कितें ताचें गुलाम शिकप इक्वल प्राय इक्वल हरी एकी इक्वल समानता म्हणून एक चिंतप आसा आनी तें बरेंच एकालेका न्हय कितें म्हळ्यार ह्या चिंतपाक दादल्यांनी वयर येजे दादल्यांनी ती समानतेची संगत मतींत घेवन कुटुंबान तांची जबाबदारी पळोवंक तांणी तयार आसा जे काली गळोवन हाडून दिवचें मात्र न्ही कुटुंबाचो दादलो म्हणटाना कुटुंबाची स्त्री कशें घर सांबाळटा तशें दादल्यांनी कुटुंब सांबाळूंक तांचो तेंको दिल्यार मात्र कुटुंब मुखार वता आजकाल चेडवां भुरगीं शिकपी कामार आसचीं काजार जावंक आयकनात कित्याक म्हळ्यार तांचें एक सवाल आसा मम्मी डॅडीन काजार जाल्ले तूं पुरो म्हणून कित्याक म्हळ्यार त्या कुटुंबांत तीं नाका जाल्ल्यो वस्तूसंग तीं पळयतात आनी ताचे तावन लग्ना विशयान नकारात्मक चिंतप तांच्या मतीं घेता आतां आमकां आसचें चॅलेंज केलें म्हळ्यार आमी ह्या तरणाट्या चेडवां भुरग्यांक ह्या शेरक्या भुरग्यांक दोगांय की लग्न जिविता विशांत सकारात्मक चिंतप तांच्या मतींत आमी घालूंक जाय ते कशें आमच्या लग्न जिविता मारिफात आमचें लग्न जिवीत बरें आसा एकामेका होंदोणेचें आसा एकामेका सोडदोडीचें आसा एकामेका सहकाराचें आसा मोगाचें आसा म्हणून भुरगीं पळयतात आनी ताचे तो सकारात्मक चिंतप लग्न जिविता विशांत तांच्या मतींत येता अशें आमी जायत्यो नकारात्मक संगती आडावंक जातात एक सगळ्यांत दुसरें हांवें म्हळें डायवर्स कित्याक सडटात सडच्याक हांवें सांगलें कितें कारणां म्हणून एकामेका स्पर्धो तुज्या की हांव व्हड म्हज्या की तूं व्हड आसली संगत आनी आडावंक एकच संगत कालतेपण हांवें म्हणचें जर तर एका मनशा कडेन कालतेपण दादलो जावं स्त्री जावं काली कालतेपण स्त्रियांक मात्र जाय म्हणची संगत चूक दादलो जावं स्त्री जावं दोगांय की कालतेपण एक नग जर तर कालतेपण आमचे कडेन आसा हर एका संदर्भार आमी जर तर एकामेका सुदारसून व्हरतां एकामेका देवाचें देणें म्हूण स्विकार करता कश्ट आयले वेळार पुरपूर नासतना जर तर आमी एकामेका आदार शिता ते धळा खंडीत जावन कालतेपणान आनी देवा वयल्या बरवशान आमकां आमचें जिवीत जिवंक साथ जाता आनी आतांच्या तरणाट्यांक आमी सांगचें इतलेंच जिवीत आमचें लांब काळाचें कितलो तेंप आसा तितलो तेंप आमी जिवंक आसा देखून देवाचेर भरवसो दवर न्हू एकामेकाचेर विश्वासान कालतेपणान आमी जिवीत जियेल्यार आमच्या लग्नान जिवीत कश्टांनी जाल्यार बऱ्या रितीन मुखार सून वरूंक साद आसा भोव बरें तुवें सबार कुटुंबां हिता शिबिरां मांडून हाडल्याय म्हूण सांगून आयकल्लें हातूं आमच्या लोकांक कितें बरेंपण जाता हातूं तांणी कांय जायतें इम्प्रूवमेंट आसा गी लोकांचें इम्प्रूवमेंट इनवॉल्वमेंट कशें आसा हांव आनी म्हजो पती अनिल डिकुना आमी दोगांय विविध फिरगजांनी वचून काजरी जोड्यांक माहेत कार्यक्रमां मांडून हाडना सावन त्या विशांत येस परा एक आमचो टॉक आयिल्लो तुमी पळयला जावंक पुरो अशें हर एका फिरगजेक आमकां आपयतात आनी आमी थंय वेता काजरी जोड्यां कडेन उलयता हातूं कितें बरेंपण मेळटा म्हणलें सवाल सडावत कशें म्हळ्यार काजरी जोड्यांक एक चिंतप आसता म्हजो बाब जियेला म्हजी मांय जियेल्या म्हजी वडिलां जियेल्या आनी हांवें तशें म्हजे काजरी जिवीत जिवचें म्हणून पूण त्या काळाक आनी आतांच्या काळाक जायतो फरक आसा जर तर आमी आतांच्या काळाक हुंदोवन एकामेकाक जर तर सहकारान जियेचें जाल्यार थोड्यो संगती आमी सडीत मापान आळवडचे पडटात आमच्या जिवितांत सॅक्रिफायस सॅक्रिफायस पयलें चड आसलें आतांच्या की पयलें चड आसलें जाल्यार आमी कशें म्हणचें म्हळ्यार आतांच्या परिस्थितीक हुंदोवन आमी जियेतना सडाव थोड्यो संगती आमी समजून काणयेचें पडटा त्या देखून आमी आतां हे काजरी जिवीत अशें माहेत कार्यक्रम आमी दिताना आमी सगळ संगती विशयांत धाकट्या धाकट्या संगती विशयांत ही आमी तांकां सांगता आनी त्या वेळार तांकां कळटा खंय ती सुकोन पडल्यांत म्हणून तसो अर्थ आमी सुकोन पडना म्हणून न्ही आमी सुकोन पडटा पूण सुकोन पडल्या वेळार उठोवन परतून चलोवंक आमकां एकामेकाक आमी आदार दिवंक आसा हें आमी तांकां सांगतना तांकां एका कुशीन मतीक जणवाय मेळटा दुसरें ती दोगांय सांगत आसतात देखून कोणाची चूक म्हणून तांकां कळटा आनी फाटी वचून ते समा करूंक तांकां जाता तशें आमी खंय गेल्ले म्हळ्यार ते आमकां फिडबॅक मेळटा मस्तू कडेन येतावन आमच्या कुटुंबान बरेंपण जालां तुमी सांगले आमी पाळयल्या वरवीं आमकां जायत्यो संगती आमच्या कुटुंबान समा पडल्यात आतां समा जाल्यात म्हणून आमकां फिडबॅक मेळटा ही संगत आमकां संतोशाची संतोश वय वय भोव बरें
आता या कुटुंबा हिता शिबिरा वेळार काउन्सिलिंगा जातात की काउन्सिलिंगा ते दळा गोवान आणि बैलेन संगत येजे पडटा की या एक एकल्यान येऊन काउन्सिलिंगा कायलार बरें खंयचे तुम्ही खंयचे बरें म्हण सांगा. आम्ही दोघांनी काउन्सिलिंग सेवा दिता समालोचन सेवा सडावत काजरी जोड्यांक आणि काजरी जोड्यांक इल्ले कश्टांचे कितें म्हणल्यार एक आयल्यार एक येना दादलो आयला स्त्री येना स्त्री आयला दादलो येना कितें म्हणल्यार समस्या येऊन चित्त तशी एकल्याच्या असा आकारावर बी समस्या येता. आता तुवें म्हणलें दोगांयनी येजे पडटा गे म्हणून कंडी जावन दोगांयनी येजे कित्याक काजारी जिवीत दोगांयनी जिवचें. आमी एकल्याक जर तर सांगून दडलें या तांकां म्हाकाच दिवन दडलें ताणें एकल्यान इम्प्लिमेंट करूंक जायना. आनी एक सायड समज ताका पुरक जावन आसल्यार मात जाता तर त्या देखून आमी दोगांयनी येवचे बरी तांकां आमी एक प्रेरण दिता सडावत दोगांय येतात कित्याक म्हळ्यार कोणाक आपणाचें कुटुंब समज जायजे सारकें जायजे म्हणून मतींत आसता तीं दोगांय येतात आनी येवन आमच्या सांगता सेशनाक बसतात उलयतात तांचे समस्या सांगतात खंयतान समस्या सुरू जाल्ले कशें जाले आनी आतां कशें आसात आनी हे सकट ती सांगून आमी तांकां माहेत दिता कशें तांणी मुखार वचाचें म्हणून आनी तांचे कडेन ती सारता तुमकां खंयचे सारकें म्हूण दिसता आनी खंयची वाट तुमी विंशी येत आनी तशें म्हणटना तांकां मती उजवाड येता आनी सारकें करूंक ती पळयतात आनी सूख वळखून कोण सारकें करूंक पळयता तें तांच्या लग्नाची बी समज जाता. भोव बरें भोव बरें. आतां तुजे कडेन विचारचें तर तूं घर कुटुंब सांबाळताय भायर कामाक वेताय आनी इतल्या संस्थांनी सेवा दिताय मात्र न्हय तुवें लेखनां बरयल्याय कंतारांच्यो पदांच्यो सी डी केल्याय हाका पुरा तुका खंय तावन सहकार मेळटा आनी कशें प्रोत्साहन मेळ्ळो. हांव ल्हानपणार तावनी एकदम चुरूक म्हळ्यार घरच्या कामांत इल्लें फाटी पूण भायल्या कामांत एकदम चुरूक. म्हाका घरच्या कामान पाटी कितें म्हळ्यार आमच्या घरा म्हजो बाब काम करतालो रांदचें आनी म्हज्या बाबा नासले आनी हांव इल्ली पिडेस्त ल्हान आसतना तशें म्हाका धुंवर जायनातलो म्हणून रांदच्या कुडा घेवंक सोडनातलो बाब म्हजो अशें देखून घरच्या कामांत इल्लें फाटी म्हणून आतां फाटी न्ही आतां घरचें काम करीत जेत पडटा पूण सडावत म्हज्या सक्कड वावराक आतां म्हजो पती म्हाका सहकार दिता तो आमी दोगांय आमचें काम घरचें काम वांटून करता हांव त्या वरवीं म्हाका म्हजो वावर घरा बैलो वावर करूंक आदार मेळटा आनी लेखनां बरोवचें आनी हेर काम करूंक हांव रातीक 12 वरां उपरांत बसतां आनी एक वर दोन वर मुसर बसून म्हजें काले काम आसा दुसऱ्या दिसाचे प्रोग्राम दिवचे आसा ताका तयारी करची पुरा हांव रातीक बसून करतां. न्ही दिल्ली उणी जाता वय भोगता म्हाका पूण कांय करूंक जायना आमी आमच्या संदर्भा प्रमाणे आमी जियेचें पडटा अशें म्हज्या पतीच्या सहकारान म्हाका मस्त कामां करूंक सुलभ जाता आनी आमचे भुरगे दोग जाण भुरगे आसात आमकां एकलो एड्रीन आनी एकलो आर्विन एकलो 20 वर्सांचो आनी एकलो 11 वर्सांचो तेय आमच्या कामाक सहकार दितात कित्याक म्हळ्यार सक्कड घरांनी कशें म्हळ्यार आवय बापाय घरां आसून तांकां त्या त्या वेळार भुरग्यांक कांय काम करूंक दिनात गरज आसा तें दितात आवय बापाय पूण आमगेर कशें म्हळ्यार आमी सडावत भायर आसता देखून ते एडजस्ट करतात म्हणून दोन तांकां गोत्ता आसा आवय बापाय नातल्या वेळार कशें आसाचें म्हणून तशें ते एडजस्ट करून आमकां इल्लें सपोर्ट करतात देखून आमकां भायलीं कामां करूंक इल्लीं सुलभ जातात. भोव बरें. तुवें इतलीं कुटुंबां हितां शिबिरां आनी मांडून हाडलें आतां आमच्या युवा जनांक तूं कितें सल्हा दिव आनी जो कोण काजर जावंक चिंतात तांकां तूं कितें सल्हा दिवंक आशिताय. आमच्या युवा जनांक सल्हा दिवची म्हळ्यार आनी मुखलीं कुटुंबां युवा जाणांनी रुता करीचे वय आनी मुखलीं कुटुंबां कशीं आसा जें म्हूण आमी चिंतून युवा जाणांक सल्हा दिवची. हांव चिंता मुखलीं कुटुंबां इल्लीं पंथ आव्हानाचीं जातलीं कित्याक म्हळ्यार आतां माध्यमांचो प्रभाव इतलो जाला की कुटुंबाच्या भितर आमी सोगां 5 जाणां आसल्यार 5 जाणां कडेन 5 मोबायलां आसून आमी मोबायलांतच आसता वचून एकामेकाक उलयना संबंद उणो संबंद मस्त उणो जाला एकामेकां सैऱ्यांगेर वेचेंय उणें जालां सैऱ्यान येवचेंय उणें जालां मनशांचो सांगात मनशांचो संबंद आनी मनशांचें सांगातपण उणें जावन आयिल्लें इतलें आमच्या जिवितांत सुखी धाड येता आनी ही आईच्या कुटुंबाची परिगत त्या देखून युवा जाणांक हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार युवा जाणांनी खंडीत जावन मनशा संबंद वाडोवंक प्रयत्न करीचे एक दुसरें मोबायल गरजेक आसचें तें मरजे की जालां तें ओडना पूण आसचो इतलो वेळ त्या मोबायलान जर तर आमी पाशार केलो जाल्यार मनशांक दिवंक आमचे कडेन वेळ आसा आमी आतां तरणाट्यांक पळयता आमी रातीक 1 वर 2 वरां मसोरी मोबायलार
दुसऱ्या दुसऱ्या ऑनलाईन संधीचेर व्यस्त असतात. तांना न्हिदो की वेळ ना, केदळा न्हिदतात, तांकांच कळीत ना. सकाळी उठवंक जायना, उठचे 10 वरांक 11 वरांक 12 वरांक अर्धो दिसच जाता. अशें जाल्यार जिवीत कशें जायत म्हणलें एक सवाल आमच्या मुखार आसा. देखून युवा जाणांक हांवें म्हणचें, एक संगत एक ऑर्डर वेवस्था आमच्या जिवितांत गरज आसा. दुसरें, आमच्या लग्न जिविताक आमी योजन घालता आसतना जिणयेक सांगात्याक विंचचें एक विंसची एक संगत येता. त्या वेळार कोणाक विंचतात? सडावत कोण मोबायलार आसा ती मोबायलार असल्याकच विंचतात. व्हॉट्सअप फ्रेंड, फेसबुक फ्रेंड. आमी विचारची एक सवाल, मोबायल व्हॉट्सअप या खंयचेय एक आंतरजाळीची खंयचीय संगत तुमकां जेवंक दिता गे म्हणून विचारचां. जर तर ताचे तावन तुमकां रेडी तुमी म्हणूंक पुरो, म्हाका झोमॅटो तोंडाडे येता, तूं तोंडाडे येता, तूं तोंडाडे येत. पूण घरांत कोणें काम करचें? घरांत जर तर काम करूंक सांगात ना जाल्यार तें कुटुंब कशें बळवता? त्या देखून इल्लोसो वेळ त्या मोबायलांतल्यान पयस आसून घरचीं कामां करूंक आनी सेल्फ रिलायन्स म्हण आमी म्हणटा तें भारी गरजेचें. आमची कामां आमी करून शिकचे. शिकयचे पूण खालें जालें म्हणल्यार आमी म्हणले माध्यमाच्या प्रभावा वरवीं राव आत्ता येता एक मिनीट अशें म्हणून रावून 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 ताका एक मिनीट ना, कामाक मात्र एक मिनीट. ते एक मिनीट जाले कितली मिनटां जातात म्हणून ना. असल्या संगती वरवीं आमच्या कुटुंबाची जिवीत पाड जाता. त्या देखून युवा जाणांनी दया करून तांच्या प्रॅक्टिकल संगती विशयांत चिंतूंक इल्लो वेळ काणगेचे आनी लग्नाक जिणे सांगात्याक सांगातीनीक विंचताना एक जिवीत एक खुशयेन स्विकार करची व्यक्ती कोण आसा आनी एकामेका आदार सुंची सुदार सुंची व्यक्ती कोण आसा. काल फोनार उलोवचें आनी चॅट करची व्यक्ती मात्र न्ही, त्या व्यक्तीतान जिवीत जिवंक साद आसा गे. कश्टांत समस्यान पडल्या वेळार त्या ती व्यक्ती तुका हात धरून उखलूंक शकत गी, तितली ताकद त्या व्यक्ती कडेन आसा गी. हे सकड पळयचे म्हण हांवें म्हणचे हे युवा जाणांनी पळयचे. जर तर बरें कुटुंबा जिवीत जियेचे जाल्यार ह्या संगती विशयांत वरोवणी करीचे म्हण म्हजी सलाह जावन आसा. भोव बरें. आतां आमच्या उद्योगी स्त्रियांक तूं कितें सलाह दिवंक आशिल्लें? उद्योगी स्त्रियो म्हणटना हांव हें सांगता तूं, आमी हिणें आमचे बायलो वावर आनी घरा भितरलो वावर दोनी बॅलन्स करूंक पडटा आनी हे कश्टांचें काम. कश्टांचें घरच्यान थांबून एक फावो तो सहकार आसा जाल्यार आमकां बॅलन्स करूंक इल्लें म्हणी आदार मेळटा, सुलभ जाता. पूण घरच्यान थांबून कांय सहकार ना, सकड घरा पेईंग गेस्टच जाल्यार तें कश्टांक पडटा. ते सगळो भार सांबाळीचे, तांचे सांगाता भुरग्यांक पळयचे, भुरग्यांचो भारय सांबाळीचे, ताच्या सांगाता भायर कामाक वचून जोण हाडीचे आनी दफ्तरांत परतून ओत्ताड आसता. हे सकड सांगत म्हणटना स्त्रियेची भलायकी बिगडता आनी मानसीक तरान ती मस्तू कश्टाता आनी अशें वेगळी तिची भलायकी पाड जावंक पावता आनी ताचे वरी कुटुंबाक बादाक जाता. देखून उद्योगी स्त्रियांक हांवें म्हणचें तांचे स्वंत भलायके विशयान तांणी इल्ली जागृताय करीचे. कित्याक म्हळ्यार स्त्री जर तर घरांत सारकी आसा सकट सारकी आसता, स्त्रियेची भलायकी बिगडली तिका पळयतलें कोणी ना. त्या देखून ती सकडांक पळयता पूण तिका पळयतलें कोणी ना. देखून स्त्रियेन गरजेन तिचे भलायके विशयांत इल्ली जागृताय काणगेचे. ते दाळा तपासणेक वेचें जावं दी या गरजेचे पौश्टीक खाण सेवचें जावं दी ह्या विशयांत इल्ली जागृताय काणगेचे म्हण हांवें म्हणचें. कित्याक म्हळ्यार एक 5 वर्सां जाल्या उपरांत आमकां कडी तसो मासीक रावचो वेळ आनी त्या वेळार हार्मोनल इम्बॅलन्स स्टार्ट जाता आनी स्त्रियेक नाना ते वांदे सोसूंक मेळटात ते तिका मात्र कळीत. कोण त्या स्टेजांत उतरोवन आसा तिका मात्र कळटा. हेर स्त्रियांक समजता तिका तितली स्टेज म्हणून, पूण सांगूंक जायना तसले वांदे ती भोगता. आनी त्या देखून ह्या वेळार घरच्यांक समजना ते कश्ट, ती आनीकय चड मानसीक तरान क्षीण जाता. देखून हांवें स्त्रियांक म्हणचें इल्लें वासा जाणवाय सोडून काणगिया. मस्तू संगती आमकां आमच्या भलायके विशयांत विशेष जावन ह्या मासीक स्राव रावच्या वेळार कितें सकट घडटा ह्या विशयांत समजणी आपणावची गरज आसा. कित्याक म्हणल्यार जायतीं जाणां डिप्रेशनाक वेतात ह्या वेळार. कित्याक हें सकट जाता म्हण कळनासतना डिप्रेशनाक वचून मानसीक मागीर चिकित्सा घेवंक पडटा आनी ताजे उपरांत बिल्लो अंटाता. तिका गरज ना तो बिल्लो आसा जे म्हणून अंटाता. ह्यो सकट संगती जातात. देखून स्त्रियांनी इल्ली समजणी जोण खाणगेचे आनी तांच्या भलायके विशयांत तांणी तिली जागृताय करून वय 17 खाणगेचे आनी एनिमिया जाता रगत उणें जावन जी संगत घडटा त्या वेळार तेंय तिका कळना. अस्वत काही तकली गुंता म्हणटा सोडून
ब्लड टेस्टाक वसाना देखून रक्त तपासणी करची त्या वेळार म्हाका तें जालां देखून सांगता देखून वय कर न कितें समस्या आसा समजून काण येवन ती जर तर चिकित्सा आमी सारक्या टायमार काण गेली जाल्यार आमी भलायकेंत आसून आमची कामां बॅलंसार करूंक आमकां साध्य जाता भोव बरें. आयच्या ह्या कार्यक्रमांत आमी तुजे तावन साबार संगती शिकल्या आनी मायेत जोडली. वीक्षकण तुमकांय आयरीबाय असो आयसो हो कार्यक्रम बरें रुचलें म्हूण चिंता. आयरीबाय तुका देव बरें करूं. वीक्षकण परत आमी मेळया बगीन सयो घरांत स्त्रियो कार्यक्रमाक. तुमकां देव बरें करूं.